Kaisa mona nixon bawa tani kotam sumya sumya tuje bodi tuje tampo shizamboron parakritan parga telaw tuji dilvi tuve amka misrai ismolora pailai Devi jivan bolai bavartani kotalai Kaisa mona nixon bavartani kotam sumya sumya tuje bodi tuje tampo shizamboron parakritan pargar telaw tuji dilvi. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. पास्काच्या दिसाक लागीं लागीं पावता आसतना आमची उर्बा, आमचो हुरूप आणखी चडोवया, कित्याक देव आमकां खरेंच ताच्या पुताच्या जिवनपणा वरवीं परत्यान आपणाचें उगडापण करता. देखून हें जिवनपण ताच्या पुताचें मात्र न्हय, आमच्या हर एकल्याचें आनी हर एका येवकरिस्तांच आमकां असो अणभव करूंक मेळटा. देखून आमचो भावार्थ देव घट करूं, आमचो भरवसो ताच्या पुताच्या जिवनपणांत थीर करूं, आमचो मोग ह्या पवित्र सता थंय सोडूं म्हूण मागया. हांव पातकी सर पुतवेदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव अवसरून सांगता, मनान चिंतून तनान पुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या. होमचो अपराध, होमचो अपराध, होमचो भोव अपराध. ह्या पासून भगेवत सदां संवाद मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावूं. आमेन. सुमिया काकूळत कर, सुमिया सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, प्राजीत करून पवित्र जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांची काळजां तुज्या उजवाडान भर. भक्तीन तुजो मोग करूंक आमकां तूं फावो करताय, तर आमची मागणी दयेन आयकून घे. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवो चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. दानियल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. नेबुकडनेझर तांकां म्हळें, श्रद्धाक मेशाक अभिदेनेगो तुमी म्हज्या देवाची सेवा करिनात आनी हांवें उबारलेले भांगाराचे मुर्तीचें आराधन करिनात हें खरें. आतां तुत्तुरेचो, पिर्लुकेचो, किन्नारेचो, सरांगीचो, विण्याचो, सनायेचो आनी इतर सगळ्या वाजंत्राचो आवाज आयकतल्यात तेन्ना धरणीर सरपटून हांवें उबारल्या मुर्तीचें आराधन करूंक तुमी तयार आसात जाल्यार बरें आसा, पूण तुमी तिचें आराधन करिनात जाल्यार तक्षण तुमकां जळत्या उज्याच्या हाकट्यान उडयतले. खंयच्या देवाच्यान तुमकां म्हज्या हातांतलें निवारूंक जायत. श्रद्धाक, मेशाक आनी अबेदनेगो आनी रायाक जाप दिली, नेबुकदनेझरा, हाचे विशीं आमी तुका जाप दिवची गरज ना. आमी सेवा करता तो आमचो देव जळत्या उज्याच्या आकट्यांतलें आनी तुज्या हातांतलें आमकां निवारूंक शकता जाल्यार राया तो आमकां निवारूं, पूण तो निवारिना जाय जाल्यार राया येन तूं जाणा जा, आमी तुज्या देवाची सेवा करचे ना आनी तुवें उबारलेले ते मुर्तीचें आराधन करचें ना. ही उतरां आयकून नेबुकदनेझराक, श्रद्धाक, मेशाक आनी अबेदनेगो हांचो इतलो राग आयलो की ताचो शेरो बदल्लो. तें आगटें सदां तापयतालें त्या प्रास 7 फावटी चड तापोवंक ताणें लायलें आनी श्रद्धाक, मेशाक आनी अबेदनेगो हांकां बांदून जळत्या उज्याच्या आगट्यान उडोवंक ताणें आपल्या सैन्यांतल्या थोड्या गट माणायांक आज्ञा दिली. ते गायन करताले तें आयकून आनी ते जिवांत आसात तें पळोवन नेबुकदनेझर राय तटक जालो आनी तो वेगीं वेगीं उठलो. ताणें आपल्या मांत्रींक म्हळें, आमी तेगा मनशां बांदून उज्यांत उडयल्ले न्हय. तांणी रायाक जाप दिली, खरें राया. ताणें म्हळें, पूण म्हाका सोग जावन मेकळे दिसतात, ते उज्या मदें भोंवतात आनी तांकां कसलेंच वायट जायना आनी सो तो देवाच्या पुता बरी दिसता. नेबुकदनेझरान म्हळें, श्रद्धाक, मेशाक आनी अबेदनेगो हांचो देव सदैव. ताणें आपल्या दुताक धाडलो आनी आपल्या सेवकांक निवारलें, कित्याक तांणी ताचेर विस्वास दवरलो. तांणी रायाची आज्ञा मोडली आनी आपल्या देवा भायर दुसऱ्या खंयच्याच देवाची सेवा आनी आराधन करचे प्रास आपल्यो कुडी लासूंक दिल्यो. देवाचें उतार हें. देवाचे वडुपकार. मान आनी व्हडवीक तुका ससनाच्या ससनाक, मान आनी व्हडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सरेस्वरा आमच्या पुर्वजाच्या देवा, मान आनी व्हडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तुजें महिमरीत पवित्र नांव भोव मान आनी व्हडवीक तुका ससनाच्या ससनाक, मान आनी व्हडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्वरा तुज्या महिमेच्या पवित्र मंदिरान भोव मान आनी व्हडवीक तुका ससनाच्या ससनाक, मान आनी व्हडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं तुज्या राजवटकायेच्या पाटार बसलेल्या भोव मान आनी व्हडवीक तुका ससनाच्या ससनाक, मान आनी व्हडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं केरुबांचेर बसोवन पाताळी पर्यान दिश्ट लायतल्या भोव मान आनी व्हडवीक तुका ससनाच्या ससनाक, मान आनी व्हडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्वरा आकाश मंडळेर निवास करतल्या मान आनी व्हडवीक तुका ससनाच्या ससनाक, मान आनी व्हडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया, वंदन बऱ्या आनी उदार काळजान उतार आयकून तें सांबाळतात आनी आपले तिरासेनेन फळ दितात ती बागी. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरिल्ल्या, वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरिल्ल्या. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसो. जुवांव परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. आपणाक सत म्हणटल्या जुदेवांक जेजून म्हळें, म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन सलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिस्त जातेल्यात. तुमी सत जाणा जातेल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितलें. तांणी ताका जाप दिली, आमी अब्रामाचे संततीचे, कोणाचेच आमी केन्नाय गुलाम जाल्ले ना, तर आमकां सुटका मेळटली म्हूण तुवें कशें म्हणटाय? ताका जेजू म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम. गुलाम हे कुटुंबाचो शाश्वत सांदो न्हय, पूत जाल्यार शाश्वत सांदो. देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. तुमी अब्रामाची संतत म्हूण हांव जाणा, पूण म्हजी उतरां तुमचे भितर रिकाणान, देखून तुमी म्हाका दिवेशी मारूंक सोदतात. जें हांवें म्हज्या बापाचे सदरे मुखार देखलां तेंच हांव उलयतां, आनी जें तुमी तुमच्या बापा तावन आयकलां तें तुमी करतात. तांणी ताका जाप दिली, आमचो बाप अब्राहम. जेजून तांकां सांगलें, तुमी अब्रामाची भुरगीं वय जाल्यार अब्राहमान केल्ले बरी तुमी करते आसल्यात, पूण देवा तावन आयकल्लें सत हांवें तुमकां सांगलां, देखून म्हाका तुमी जिवेशी मारूंक सोदतात. अब्राहमान अशें करूंक ना, पूण तुमचो बापूय करता तशें तुमी करतात. देखून तांणी देखून जेजूक जाप दिली, आमी व्याबाचे राख जाल्ले न्हय, आमकां आसा एकलोच बाप, तो देव. जेजून तांकां सांगलें, देव तुमचो बाप जाल्लो जाल्यार तुमी म्हजो मोग करतले आसल्यात, कित्याक हांव देवा तावनूच भायर सरलां आनी आयलां. म्हजेच तकींच हांव येवंक ना, बागा ताणें म्हाका धाडला. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू सांगता, तुमी सत जाणा जातेल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितलें. कसलें सत? पयलें जाण आमी जाणा जावचें. हर एक पुटी देवाचें उतर परगटतना आमी देवाचें उतर हें, देवाचें उतर हें म्हणटा. हें देवाचें उतर फकत बुकान बरोवन घालच्या खातीर, ह्या जायत्यांनी बायपाट करून सांगच्या खातीर, ह्या आमकां क्रिस्तांवांकी एक पवित्र पुस्तक आसा म्हूण सांगच्या खातीर हें देवाचें उतर आसचें न्हय. देवाचें उतर एका काळार त्या लोकांक, जावं पुरो जेजूच्या काळार, त्या काळार शब्द मनीस जालो, देवाचें उतरच जेजू जालो. ताच्या की पयलें आदल्या तेस्तामेंतांत खंयच्या खंयच्या काळार देवान आपल्या परजे लागीं उलोवंक जाय आसलें, देव उलयलो, गुर्तांनी उलयलो, आपल्या आपल्या प्रावाद्या मुखांत उलयलो, तें देवाचें उतर. देखून आपल्या परजेचे गरजे प्रकार देव तांच्या लागीं उलयता. पूण आमचो एक गुंडायेचो एक विशय आसा, आमी तो उडास दवरूंक जाय. आपल्या परजेक स्वतंत्रायेन तो चलोवंक दिता, तांकां चलोवंक सांगता. पळय तुमी एका ल्हान भुरग्याक सुरू ताची मेटांगान चलयता आसतना सुरू ताचो हात धरून चलयतात, उपरांत त्या भुरग्याक चल म्हणटात. ह्या भुरगें एक सायकल शिकतना सुरू त्या सायकलाक धरतात तुमी. आतां चार चार चक्रांची आसा सायकलां, तांकां बॅलन्स करच्या. सुरू सायकलाक धरतात, उपरांत ते भुरगें सायकल सोडटा आसतना तूं वच म्हणटात. ताचे उपरांत आमी सावकास हात सोडटा. पूण जाल्यार तांकां इल्लेशें आपधैर्य येता आसतना आमी परत्यान धरता. देवाचें उतर अशें, देव ताच्या ताच्या परजेक वचूंक सोडटा, सतानी तीन चलूंक आदार दिता. कित्याक आमी देवाची भुरगीं. आयच्या शुभ वार्तेन सांगिल्ल्या बरी ताच्या पुता थंय आमकांय पूत आनी दूद जावचें भाग मेळ्ळां. देखून देवान आमकां एक सांखळ घालून बांदल्या बरी जाल्लें जाल्यार आमकां स्वातंत्र्य ना, आमी गुलाम. देव आमकां स्वातंत्र्य वचूंक सोडटा, पूण आमची वाट सारकी आसा की ना समजोवच्याक या आमी चुकून वेता आसतना आमकां सारक्या वाटेक हाडच्याक तो उलयता. एकच आमकां वाट दाखोवच्याक या आमी वाट चुकिल्ल्या वेळार आमकां सारक्या वाटेक हाडच्याक तो आमच्या लागीं उलयता. हें आसा सत देवाच्या उतराचें. आज आमी जाणा जावचें, आमी क्रिस्तांवां आमी फकत बायबल देवाचें उतर हें, देवाचें उतर हें म्हूण हाका जयकार करूंक न्ही. आमी स्वतंत्र जावन चलूंक, पूण आमी वाट चुकतना जावंक पुरो या आमची वाट सारकी ती दाखोवच्याक देव आजय आमच्या लागीं ह्याच उतरा वरवीं उलयता. देखून हें देवाचें उतर तुजें आनी म्हजें थंय आज तें संपूर्ण जाता. नातर जालें देवाचें उतर हें मनशाक हांवें आनी कोणा व्हड व्हड मनशांची उतरां म्हूण येत न्ही. कित्याक जायते व्हड व्हड चिंतपी जावंक पुरो, एक तत्वज्ञानी अरिस्टॉटल म्हणटात, प्लेटो म्हणटात, आनी कोण ते व्हडले व्हडले तत्वज्ञानी तांणी जायतें बरयिल्लें आसा. ताच्या उपरांत मार्क्सिजम, कार्ल मार्क्स ताणें व्हडलें तत्वज्ञान बरयिल्लें आसा. आमच्या भारतांत महात्मा गांधी ताणें मस्त बरयिल्लें आसा. तें कित्याक आमी वाचिना? तांच्या उतरांनी गुंडाय नांगी आसा. पूण हांगा हें देवाचें उतर खंयच्या काळार उलयिल्लें जाल्यार आज आमचें थंय संपूर्ण जाता. आनी हाका लागून पयल्या वाचपाचो एक दाखलो दिता हांव. ते एक जण शाद्राक, मेशक आनी आबिदनेगो हांकां तेगांक नेबुकाडनेझर बाबिलोनाचो राय तांकां उज्यान घालता. पूण उज्यान घालच्या पयलें काल म्हणटा, म्हज्या मुर्तीक तुमी कित्याक आराधन करूंक ना? कित्याक आपणाकच ताणें देव केला. पूण तांकां उज्यान घालून लासतना वो राय सोलवल्ल्या बरी जाता. कित्याक ते मरूंक नात, उजो आणकी चड करतात, आणकी चड करतात. आनी रायाकच भोगता ते तेग नात, 4 जण आसात. देवूच तांच्या सांगाता आसलो. आतां हो दाखलो ह्या प्राजीत काळार कित्याक दिला? प्राजीत काळार कित्याक दिला? सुरविल्या पवित्र सभेंत हो एक दाखलो आयच्या वाचपाचो, पयल्या वाचपाचो, जेजूच्या जिवंतपणाक एक आरसो दाखयता. जेजूचें जिवंतपण आसा म्हूण दाखयता. आमच्यो कुडी नास जातल्यो, पूण आमी जेजूच्या जिवंतपणांत उरतले हांव. देखून आमकां देवान सासनाक मरूंक दिवंक ना. जीं कोण देवाक साक्ष जावन जियेतात, सतानितीन जियेतात, तांकां देव मरूंक दिना, देव राखता. आतां एक थोडे विपारी आसा म्हूण बघना, देव आमकां मरूंक दिना म्हळ्यार आमी मरना, आमी मरता गिना, आमी मरता न्हय. जाल्यार आमकां देव मरूंक दिना म्हळ्यार कशें? आमकां आसा सासनाचें जिवीत, आमकां आसा सासनाचें जिवीत, सासनाक उरचें तें. देखून ह्या सासनाच्या जिविताक आमकां कोण उतरयता? आमच्या पातकाच्या सैमातावन, आमच्या मरणातावन आमकां कोण उतरयता? आमकां कोण? आमी म्हळें दाखलो दिलो, ल्हान भुरग्याक हात धरून चलयल्ल्या बरी, एक ते सायकल सोडूंक शिकच्या भुरग्याक आमी ते सायकला बॅलन्स करूंक आदार दिल्ल्या बरी, कोण आमकां हात धरून चलयता? जेजूचो, देवाचो पुतूच जेजू. जशें हे शाद्राक, मेशक, आबिदनेगो ते एक जण उज्यांत लासून आसतना ते ना लासून मरूंक नात, बागार देवान तांच्या सांगाता रावून तांकां उज्याचेर ह्या मरणाचेर जैत व्हरूंक आदार दिलो. तशेंच आमकांय देव ह्या प्राजीत काळार पातकाक मरूंक आनी जिवंतपणाक सोडूंक देव आमच्या सांगाता रावता. आतां आनी एक असो दाखलो आसा, असो अर्थ आमकां कितें? आमी आयच्या काळाचे सुरवेल्या पवित्र सभेंत हांवें म्हळें, तांकां हो अर्थ निज करून आतांच म्हूण भोगतालो. आमी ह्या प्राजीत 40 दिसांच्या प्राजीत काळार मोर्ते आसा, मोर्ते आसा, आमच्या पातकाक मोर्ते आसा आनी देवाच्या सांगातपणांत आमी जिवन जाता. हें आसा सत देवान आमकां आयच्या दिसा उगडापें करचें. देवा करगां दिवया. आनी निमाणी जेजू म्हणटा अब्राहम, अब्राहम कांयच नातुल्लो मनीस, अशिकपी मनीस, संस्कृती नातुल्लो मनीस, भुरगीं नातुल्लो मनीस, ताका देव व्हड संततीच्या आकाशाच्या नखेत्रां बरी, ह्या दर्याच्या रेवेच्या बरी ताची संतत वाडयता. आनी आज संवसारभर पळया सगळ्या संवसाराच्या कोणशा कोणशाक अब्राहमाची संतत आसा. अब्राहमाक गांव नातुल्लो, आज सगळो संवसार अब्राहमाचो जाला, म्हळ्यार ताच्या संततेचो जाला. हीच भासावणी देव आमचे थंय संपूर्ण करतलो. बरवसो दवरया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर देव मानून घेवं. सर्वेस्परा, हो यज्ञ तुजे मुखार पावूं, तुज्याच नांवाच्या मानाक आमी तो समर्पूनचो म्हूण तुवें ही देणी आमच्या हातांनी घाल्याय. ताचे वरवीं आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी मेळो म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसुया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान नितळ काळजान पास्काचो गुटू संभ्रम संतोशान संभ्रमूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्स हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याचे सगळे उमेदीन साकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मोन रचताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घडितां तूं आमी संभ्रमताव, ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. ताचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रुपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळबरां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उं सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उं सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दीन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर, जय क्रिस्ता जय जय. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनू बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो दोन मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणींची काकुळत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पळजळीत मुखामूळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मुरये देवाचे माये सांगाती बगेवन जुजे ती सोपती बगेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेधार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या सुरुंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयिल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवश्या नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची ताणें राजवस चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकुळती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकुळती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणें मेळिल्ली आमी सुभागी. सोम्या, तुवें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र साक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तूं प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदिकूच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. Sonia Gesù, स्वागत तुका दुर्बोळ्या काळजा म्हज्या रक्ता मासान तुज्या म्हाका दादोस कर तूं जेजू म्हज्या भुकेल्या लोकाची दुर्गत पळेवन वाडले तांकां उण्या मासले उंडो तूं सर्गिता देवलोलो सासणी जिवीत हाडून आयलोलो. ये जेजू काळजान म्हज्या मुक्तामय जीवना तुझ्या. ये जेजू काळजांत म्हज्या मुक्तामय जीवना तुझ्या. सोम्या जेजू स्वागत तुका दुर्बोळ्या काळजांत म्हज्या रक्ता मासान तुज्या म्हाका दादोस कर तूं जेजू म्हज्या. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें आमकां दिल्लो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमच्या पिरेस्त आत्म्यांक आनी कुडींक भलायकी दी. आमच्या काळजांनी सर खोटेपण काळजांतलीं सर खोटेपणां काडून ती निर्मळ कर आनी आमकां तुज्या आसऱ्या काल सदां सांबाळ. ही आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. हांव सर्वेस पोरा म्हज्या भरवंशा कित्याक तूं भोव काकुळदार भितर जावं हांव लालेता तुज्या वयपासान आतां कर म्हाका भितर गोळी तूं शिळ्या सरयता शिळी हांव म्हजो पुस्तकाय तुजे नांव हांव पयस पावतना फाटीं हात लिंडांत दवरताय. अशें हांव सर्वेस पोरा म्हज्या भरवशान कित्याक तूं हो काकुळटा नितळ जावं हांव लारेगा तुज्या मैपासान आतां कर म्हाका नितळ. मोगाळ पुता सोबेन ओंकार मरी आशिर्वादी आमकां. भाग्यवंत पुस्तकाची कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र.